जिवंत क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, हे सकाळीच्या वेळार आमी देवा सांगत हो वेळ करसूंक ह्या वेदी भावार हे सांगत जमले आसता. आयचो दीस आमी जेजूक समर्पया, आमकां समी तयार करया आनी ह्या वेळार जेजूचें आराधन करूंक आमी हांगासर हजर आसल्या वेळार प्रत्येक रितीन आमचें काळजां मनां आमी जेजू तें उक्ती करया. ह्या वेळार जेजूक आमचे मदें स्वागत करूंक आमी दिमी घालया आनी हो जेजू ह्या सक्रामेंतांत आमकां मेळोवंक येता. हे जेजूक आमी काळजांत हांवन स्वागत करया.
ह्या बहुपवित्र सक्रामेंतांत हजर आसच्या जेजू तुझे आराधन करूंक आमी ह्या वेळार ह्या वेदी बोवारी सांगता जमल्या. ह्या बहुपवित्र उंड्या रुपार तूं आमच्या मदगात आसाय. खंय दोग या तीग म्हज्या नवी सांगता मेळटात थंयसर हांव आसा म्हूण तुवें बसयलाय. सोम्या ह्या जिवनपणाच्या काळार आमी तुजें जिवनपण नियाळ करूंक ह्या वेळार आमकांच आमी आयती करन आसा. सोम्या आमचें जिवीत तुवें जिवंत करून उठयलाय. आमच्या पथकांतावन तुवें आमकां सुटयलाय आनी हो वेळ तुवें आमकां सर्वांक दिलाय. सोम्या ह्या वेळार आमी तुजें आराधन करता, तुजी स्तुती आमी करता. सर्गार तशेंच ह्या संवसारी जायते आंच पुडवे आनी देवभक्त निरंतरी तुजी स्तुती करतात आनी तुका महिमा दितात. सोम्या ह्या वेळार आमचेय थाळे आमी मेळयता. सोम्या ही काळीज तुका आमी भेटयता. हे तुजें जिवनपण शिसांक धैर्य दिवंक पावलें आनी तशेंच आमच्या जिवितांत ह्या कश्टांच्या वेळार कर्गाच्या वेळार जायतो आकांत आमच्या देगेन आसतना ह्या संवसारांत जायत्या जाग्यांनी लॉकडावन आनी तशेंच पिडाशिडा वाडून आसतना सोम्या आमच्या काळजांत बरवोसो उणो जाला, भावार्थ उणो जाला आनी भिरांत चडीत जाल्या. सोम्या ह्या वेळार प्रत्येक तरान तुजें जिवनपण आमच्या जिवितांत बदलावण हाडूं आनी तशेंच ह्या काळोखांत ह्या अंधकारांत आमी आसतना एक उजवाडाचें किरण जावन आमच्या जिवितांत तूं प्रकाश फांकय. सोम्या ह्या वेळार आमी तुका आमच्या मुद्गात स्वागत करता. हे आमचें जिवीत आमी तुका भेटयता आनी ह्या वेळार तुज्याच नांवान तुज्याच पदवेक आनी महिमेक आमी तुका वाखाणता आनी वर्णयता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हो वेळ आमी देवा सांगता करसीत आसतना आमची काळजां मनां आमी एक करया. जेजूची स्तुती आमी ह्या गितांद्वारे करता आसतना आमच्या जिवितांत जेजून केल्या सर्व उपकारां खातीर देवाक अर्गां दिवया. देवान ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या पथकां खातीर आनी तशेंच आमच्या अपराधां खातीर त्या क्रुसार भेटोवन आमकां सल्वसांव जोड दिलें. ह्या जेजूक आमी काळजांत लावन उपकारया आनी तशेंच हें गीत आमी गायता आसतना देवाक जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक आमी दिन वाचुया आनी तशें आराधन आमी करया.
धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप अध्यायी 2 ओळ 20 आनी 9 तावन 30 आनी 3 म्हणसर. भाव भयणीनो, आमच्या पुर्वज बापा दाविदा वेशांत इतलें हांवें तुमकां दृढ सांगेत. तो मोर्न पावलो आनी ताका निके पेलो. तसो फोंड आज पर्यान आमचे मदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता आपले संततीचो एकलो आपल्या राज्यस्थानार बसतलो म्हणून देवान आपणाक परमाणार केल्ली बसवणी तो जाणा आसलो. आनी ताका पातळांत सांडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसडाय देखली ना. पूण ताणें म्हणल्यार उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवनपणा विशयांतलें सत ताणें पयलींच परगट केलें. हेस जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला आनी आमी समेस्त त्या सताच्यो साक्षी जावन आसा. अशें देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबारतस बसयलेलो पवित्रात्मो बापा लागसो ताणें पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचेर तो धाडलो. हेंच तें तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, ह्या देवाच्या उतरांत आमी पेद्रूचें धैर्य पळयता. एका काळार पेद्रू जेजू तें कसलेंच उपकार पडचें कितेंच ना म्हणून तो आपल्या कामाक फाटीं गेलो. पूण हांगासर तो ते सुदेवा मुखार उबे रावन जेजूक साक्ष जावन रावता. आनी तशेंच ह्याच जेजूच्या सताच्यो साक्षो आमी सर्वां जावन म्हणून तो बसयता. हें धैर्य पेद्रू तें आयलें खंय तावन. ज्या मनशान जेजूचो अनुभव करून नातलो जाल्यार हें धैर्य ताका मेळटें नातलें. जिवंत जेजू जायते फावटी शिसांक दिश्टी पडलो
मोरी मगदलिना की दिश्टीक पडलो आनी असो उणो जाल्लो भावार्थ ताचें तें आशिल्लें भिरांत आनी तशेंच अपधैर जेजून आपल्या जिवनपणां दवारी तांकां मेळोवन तें उणें केलें आनी नपयस केलें. समाधानांतलें जिवीत ताणें थंयसर येवन समाधान जावन बदललें. मोगाळ भोवन निमणीनो ह्या शिसांचेर आशिल्लीं कश्ट भिरांत जेजून पयस केली आनी शिसांनी धैर्यान लोकांक उबे रावन जेजूक साक्ष जावन तांणी दिलें. आमच्या जिवितांत आज असो जिवंत जेजू कसलें धैर्य आमच्या काळजांत घालता. जावं बरो जायत्या जाणांनी भिरांत आमचे थंय गेल्या, जायतें मागणें केलें तरी कितेंच उपकाराक पडोवना, जायतें तेर्स केलो तरी जेजून देवान आमचें तें आशिर्वाद घालूं ना. आमचें जिवीत बऱ्या तरान जियेलें तरी देवान आमकां मागल्लें दिवंक ना. जावं बरो असलें चिंताप जायतें तें आसा. पूण हांगासर जेजू आमचें थंय कसलें चिंताप घालता हें जावन आसा धैर्याचें, बळाचें आनी सक्तेचें. आज आमी पवित्र आत्म्यांत बरोवन आसा ओंगी. ह्या उतरांत आमी पळयल्या बरी पेद्रू थंयसर धैर्यान जेजूक साक्ष जावन जियेता. आज आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजारांत, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या समाजांत आमी जेजूक खरें साक्षी जावन जियेता ओंगी. जावं बरो सुवार्ता परगट करूंक आमकां तांक ना, तरी आमच्या जिवितांत आमी जेजूक खरें साक्षी जावन जियोंक आयतें आसा ओंगी. जर आमच्या करण्यांनी आनी उतरांनी आमी जेजूक साक्ष दिवनातल्यार ह्या वेळा प्रत्येक तरान जेजू थावन कुरपा जोडया. आमचें जिवीत जर तर बदलोवंक जाय जाल्यार आमी ह्या जिवंत जेजू थंय आमचो बरवसो दवरूंक आसा. जर तर देवान जेजूक जिवंत करून उठयलो जाल्यार आमची अविनाशी कुडी थंयसर, आमची विनाशी कुडी थंयसर देव अविनाशी करतलो. मोगाळ भोवन निवडणो आज आमचे थंय जर तर कश्ट आसा जाल्यार हें सगळें जेजूक आमी समर्पया. असो जेजू जो आमच्या पातकां खातीर तो मेलो आनी तशेंच आमचे पिडे शिडे खातीर तो मेलो आनी ह्या वेळार आमकांय तो कृपा दितलो. ह्या वेळार आमचें जिवीत आमी जेजूक समर्पूंक वता आसतना आमची पिडा शिडा आमी जेजूक भेटोवया. आनी ह्या वेळार जायत्या जाग्यांनी कश्ट आसात, लॉकडावन थंयसर जालां, ह्या सर्वां खातीर आमी मागया. जो कश्टलो लोक आनी कश्टोन आसा त्या लोकांक देव ह्याच रितीन त्या कश्टांतलें उबारून दी म्हणून प्रत्येक तरान मागया. आमचें जिवीत आमी ह्या गिता द्वारे समर्पीत आसतना देवाचें बेसांवचें थंय मागया आनी आमचें जेजू तें आसलें आमचें जिवीत आमी जेजूक समर्पून जेजूची कृपा ह्या गिता द्वारे आमी जोडून घेवया. Hallelujah.
दिसांनी आमी दैवीक काकुळटेचें भक्तीपण आनी नवें करन आसां आनी आज 7वो दीस जावन आसां. हे नवें आमी ह्या वेळार संगता करया. आयचो मुख्य उद्देश जावन आसा आज म्हज्या काकुळटीक प्रत्येक मान करून महिमा दिवच्या आत्म्याक म्हजे सरशी हाड. भोव काकुळदारा जेजू, तुजें काळीज मोगूस, तुजें काकुळटीचें वडविकायेक प्रत्येक तरान होगोळसून मान करतल्या आत्म्यांक तुज्या भोव दयाळ काळजांत आसरो दी. हे आत्मे देवाचे सक्तेन भरल्यात. सर्व कश्टां अनवरांनी ते तुजे काकुळटीचेर धैर्य दवरून मुखार वेतात. ते जेजू संगी एक जाल्यात आनी सगळो संवसार आपल्या बावळ्यांचेर ववयतात. हे आत्म्याची कठिनायन न्हीद जावची ना. बगार ते ह्या जिवितांतले पाशार जावन वेताना तुजी काकुळट तांकां मेळटली. ससनाच्या बापा, तुजे अति उरते लक्षण जावन आसचें तुजें थळ नातलेले काकुळटीक मान करून महिमा दितल्या आनी जेजूच्या भोव दयाळ काळजांत आसरो घेवन आसलेल्या आत्म्यांचेर तुजे काकुळटीची दिश्ट घाल. हे आत्मे एक जिवी सुवार्ता आनी ताचे हात काकुळटीच्या करण्यांनी भरल्यात आनी संतोशाच्या उमाळ्यांनी बरोवन तुका एक काकुळटीचें गीत गायतात. ए महोनत ए देवा, हांव तुजे लागीं परतां. तांणी तुजेर दवरलेल्या भरवशा आनी विश्वासा प्रमाणें तांकां तुजी काकुळट दाखय. जेजूच्यो बसवण्यो तांचे थंय जारी जावन दी. तांकां ताणें बसयलां जे आत्मे म्हजे थळ नातलेले काकुळटीक मान करतात. तांकां तांच्या जिवितांत आनी प्रत्येक जावन तांच्या मरणाच्या वेळा हांवूच तांकां म्हजो वैभव तशें राखून व्हरतलो. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. ग्रास आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बोगूस आनी आमकां ताळें पडूंक दिनाका पूण वडंतले आमकां नेवा. नमान मरियेक पेंबरले सुम तुजी संगता स्त्रैम भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल युगसाचे जेजू मरिया देवाचे मागीर आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनूच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ह्या वेळार आमकांच आमी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार करता आसतना आमचें जिवीत आमी जेजूक भेटोवया. आनी तशेंच जायतीं भुरगीं एग्जामाक परिक्षेक तयारी करनासतना तांच्या खातीर मागया. आनी जीं रिजल्टा खातीर राखून आसात, जीं पिडे शिडीन आसात, हे सर्वांक देव आशिर्वाद घालून दी. आनी तशेंच आमकांय आनी तशेंच आमच्या कुटुंबाकय देव ह्या दिसांनी आशिर्वाद घालून आमचें जिवीत ताचे सांगाता जियोंक आमी कृपेचें जिवीत जावं जियोंक आमी ह्या वेळार जेजूचें आशिर्वाद आमचेर मागया. आमी देमी घालया आनी आमकां जेजूचें आशिर्वाद घेवंक ह्या वेळार तयार करया. आयच्या मिसाचें ते सावा ह्या पुर्यासात जल्मा दिसा संदर्भेर गामेसिता एडवर्ड रोड्रिगस बदलापूर तावनो लीना फेर्नांडीस मेर्ला पदाव जॉसलिन डिसोजा कपोलवाडी मेळिल्ल्या सर उपकारां पासत गामेसिता विन्सेंट रोड्रिगस पानीर शांती नरोन्ना कुवैट लीना फेर्नांडीस मेर्ला पदाव बऱ्या भलायके पासत मेसिता नजीबा अल्गानिमो कुवैट आनी जेरोम आयडा सांगतीस किरेम सरले आमच्या भाव भयणी पासत मिसा पुलगोद्रेंतल्या आत्म्या पासत मेसिता सिल्विया डिकॉस्ता कुवैट देवादीन मार्सेल लोबो बांदोपो देवादीन लॉरेन्स पॉल विरार देवादीन रोहन अलोशियस डिकोन्ना कुलशेखर देवादीन लियो फेर्नांडीस देवादीन लिली डिसोजा कंजूर मार्ग देवादीन मायकल पिंटो देवादीन पास्कल क्वाड्रस पानियोरू देवादीन मॅक्सिम रेबेल्लो बोरोवली
देवादीन वॉल्टर डिसोजा चिकमांगळूर आणि देवादीन सिल्वी सिंग वसाय ह्या चवथ्या सवा सांगाता आमच्या खासगी हृदयापासून आमी सच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. जिवंत क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ह्या दिसा आमी प्रत्येक तरान वेदी बोवारी हे पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक संगत जमल्या आसता. हेचो जिवंत जेजूक आमी आमच्या काळजांत अनुभव केला आनी हो जेजू आज आमकां कृपा दिता. ह्या वेळार जर तर आमी देवा विरोध दुसऱ्या विरोध पाप आदारला जाल्यार उतरांनी करण्यांनी आनी चिंतनांनी आमी देवातान पयस गेल्या जाल्यार ह्या वेळार जेजूतान बोगसण आमी जोडया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे बसत बगेन सुदान जावंक मरये सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Tu संसाराचे पार
प्रार्थुया. आमची सर्व मागणी ह्या वेळार देवा मुखार आमी दवरया. देवा समेस्तच्या बापा, देसा देसांच्या वेगवेगळ्या लोकांक एकाच ताळ्यान तुका बाप म्हणूंक आनी एकाच काळजान तुजो मोग करूंक तुवें फावो केलें. पवित्र स्नानाचे जरींत नव्यान जल्मोन आमी सगळीं तुजीं भुरगीं जावंक पावल्या. देखून मनांत तो सुथीर भावार्थ सांबाळून आनी आमच्या करण्यांनी तीस भुरग्यां भक्ती दाखोवन सदांच सामका एकवटांची शिंक आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी रसवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदुताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. बरो जाल्लो तो तोंटो पेद्रूची आनी जुवांवची पाट सोडिना जालो. तितल्यार लोक सकड विस्मीत जावन साल्मांवच्या मंटपान धांवून येवन सुरू जालो. तें पळोवन पेद्रू लोकां लागीं म्हणा लागलो, इस्रायेलाच्या मनशांनो, तुमी हाचे विशीं कित्याक अजाप जातात वा कित्याक तुमी आमचेर दोळो लावनूच आसात? आमी आमचे काश पदवेन वा भक्तीपणान ह्या मनशाक सोलोवंक केलां काय कितें? अब्रामाच्या, इजाकाच्या, जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेवंत केलो. तुमी ताका पराधीन केलो आनी पिलाता हुजीर ताका नाकारलो. पिलातान ताका सोडचो म्हूण निश्चित केल्ल्या वेळार भगेवंत आनी नितीवंत जावन आसलेल्या ताका तुमी नाकारलो. एक कुणीगाराक तुमी सोण दिजे म्हणून तुमी मागलें आनी जिबिताच्या कर्ताक तुमी जिबेशी मारलो. तरी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो हाका आमीच साक्ष. ताणें जेजूच्या नांवाचेर भावार्थ दवरलेले वरवीं तुमी आतां देखतात आनी वळखातात त्या मनशाक बळ मेळ्ळें आनी ताचेर ताणें दवरलेल्या भावार्थान ताका संपूर्ण भलायकी फाटी मेळ्ळी म्हणून तुमी सकड पळयतात. तरी भावानो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां म्हूण हांव जाणा. पूण देवान आपल्या क्रिस्तान कश्ट सोसूंक जाय म्हूण समेस्त प्रवाद्या मुखांतर आदींच सांगून दिलां तें हे परी सिद्धी केलें. तुमी तर देवा थंय फाटीं पडटा. तुमचीं पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला. तवळ सर्वेस्परांत हांव तुमकां बुजवणेचो काळ येतलो आनी येदोळूस तुमचे खातीर नेमलेल्या क्रिस्ताक जेजूक तुमकां तो धाडटलो. देवान आपल्या भाग्यवंत प्रवाद्या मार्फत सांगून दिल्ले प्रमाणे सर्व संगती नव्यान रस्तो काळ येसर जेजू सर्गार आसूंक जाय. कित्याक मोहिजेन सांगलां, म्हाका ताणें नेमलेले बरी तुमच्याच भावा मदलो एक प्रवादी सर्वेस्पर देव तुमचे खातीर उपजयतलो. तो सांगतलो ते हर एक संगतीक तुमी कान दिजे आनी जो कोण त्या प्रवाद्याक आयकना ताका देवाचे परजे मदलो भायर उडयजे. खरेंच सामुएल दर्या प्रवाचन केल्ले सर्व प्रवादी ह्या दिसा विशांत पयलेंच परगट उलयल्यात. तुमीच ह्या प्रवाद्यांची भुरगीं आनी देवान तुमच्या पुर्वजां लागीं केल्ल्या सोल्ल्याचे हक्कदार. कित्याक अब्रामाक ताणें म्हळें, तुजे संतती थंय संवसारांतल्यो सर्व कुळयो आशिर्वाद जोडटल्यो. देखून तुमचे मदल्या हर एकल्यान आपलें कोटेपण सांडून देवा थंय परतुवचे खातीर तुमकां आशिर्वाद दिवच्याक देवान आपल्या पुताक मेल्ल्यांतलो उठोवन तुमचे हरशीं पयलो धाडला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें व्हडतें नांव तें तुजें अख्खे पृथ्वीचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें व्हडतें नांव तें तुजें अख्खे पृथ्वीचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें व्हडतें नांव तें तुजें अख्खे पृथ्वीचेर. मनीस कोण? तुवें ताचो उगडास करच्याक. विनाशी मनीस कितें? तुवें ताची पर्वा करच्याक. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें व्हडतें नांव तें तुजें अख्खे पृथ्वीचेर. तरी देवदूता उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलाय. व्हड महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाय. तुज्या हाताच्या रसनाचेर ताका अधिकार नेमलाय आनी रचलेलो संवसार ताच्या पांयां तळा दवरलाय. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें व्हडतें नांव तें तुजें अख्खे पृथ्वीचेर. गोरू वासरां आनी रानवड सवजां, अंतराळाची सुकणीं आनी उदकांतली मासली, सागराचे गुंडायेंत हेणे तेणे धांवता त्यो जिबी लेगून सगळेंच ताचे आदीन तुवें केलाय. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें व्हडतें नांव तें तुजें अख्खे पृथ्वीचेर. उद्गार. Alleluia, alleluia.
जिसो आयसो सर्वेस्परान केलो संतोष उल्हासर आमी भोगया. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसो सान लुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ता शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी एम्माउसतावन पाटी आयले शिसांनी तवळ वाटेर आपणे घडिल्ल्या संगती विशांत आनी उणमरतना आपणे तांची वळख कशी धरली ह्या विशयांत तांकां सांगूंक सुरू केलें. अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मदेगांत येवन उबे रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. ते सगळेच घाबरले आनी आपूण एक मेल्ले देखते गाय म्हूण चिंतून आकांतले. पूण तो तांकां सांगूंक लागलो, तुमी कित्याक घाबरल्यात? तुमचे मतींत तुमी दुबावतात कित्याक? पळया म्हजे हात आनी पांय, हांवूच तो. म्हाका हात लावन पळया. म्हाका आसात तशें मेल्ल्याक मांस हाडान आसनांत. अशें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी पांय दाखयले. ते इतले संतोश आनी वेचमेत पावले. संगत सत्वानूक ते आनीक दुबावताले. देखून जेसून तांचे लागीं म्हळें, हांगा तुमचे लागीं कांय पुणी खावंक आसा? ताणें ताका इंगल्यार बसलेली मसलोसो एक कुडको दिलो. ताणें तो घेवन तांचे मुखार केलो. उपरांत जेजू तांचे लागीं सांगूंक लागलो, होच तो संगती तुमचे सांगात असल्या वेळार हांवें तुमकां सांगल्यो. मोइजेच्या नियमशास्त्रांत, प्रवादीच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हज्या विशयांत कितें बरोवन आसा तें सर घडोवन येजायज. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समज सारकी तांचे मतीक ताणें उजवाड दिवन म्हळें. अशें पयलेच बरोवन आसा, क्रिस्तान कश सोसूंक आसा आनी तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणे बदलपाचो आनी पातकाचे बक्षणाचो संदेश जेरुसलेमांतावन सुरू करून सर परजाक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगती साक्ष. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, थोड्यांनी सांगचें आसा, जर तर अजापां आमी देखता जाल्यार या देव कसली अजापां करीत जाल्यार जायतो लोक देवाक पाती येतलो. जावं बरो थोड्यांची चिंताप जावन आसा, अजापां देखून लोक देवाक पाती येता. पूण हांगासर आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता थंयसर आसलो तोंटो बरो जालो आनी तो तोंटो एक अपरिचीत व्यक्तीनी बगार सगळ्यांकी वळख आसलो. आनी अशें आसता, जायत्या वर्सां जावन तो त्या सुंदर दरवटा मुखार आसलो. एकाच तरेन बरो जालो आनी उडखाणां घालून ते देवाळा मुखार गेलो आनी तशेंच देवाळा भितर येशू सांगता तो आसलो. आनी आयचें देवाचें उतर म्हणटा तो तांकां सोडून खंयच वचनातलो. ताचे सांगत आसता तो आसलो, कित्याक देवाचो उपकार ताणें तांच्या तावन जोडून घेतलो. आनी ह्या वेळार आमी पळयता, जावं बरो ही एक अजाप पळोवन थंयसर लोक पाती येता. पूण थंयसर दुसरे आसात ते देवाक पाती येनात. जावं बरो अजापां पळोवन थोडे फावटी देवाक पाती येनातलीं मनशां जायतीं आसात. हांगासर आमी पळयता, जर तर आमचो तरी भावार्थ आसा, आमी देवाक पाती येता. जर तर देवाक पातीचे जाल्यार अजाप मात न्ही, बगार एक नीज रितीन देवाचो अनुभव जावंक आसा. आयच्या वांजलांत आमी आयकल्या बरी, एम्माउस त्या वाटेर आसले ते दोग शीस जेजूक थंयसर जेजूचो अनुभव तांकां जाता. वाटेर ते चलोन वेतात, जेजू तांच्या लागीं उलयता, देवाचें उतर तांकां दिता आनी तशेंच उंडो मोडून ताणें ताकाच तांकां तो वळख करून दिता.
आनी अशें आसता ताचो अनुभव ताका जाल्या उपरांत ते फाटी येवन हें सांगतात आनी एक साक्ष जावन तशी सांग ते दितात जावं पुरो तीच साक्ष थंयसर रावली जाल्यार अशें सांग सडीत कांय अनुभव जाता नासलो पूण थंयसर साक्ष दिता आसतना देव जेजू थंयसर येवन शांती तुमकां म्हणटा जी साक्ष ताणें दिल्ली जेजू थंयसर रुसवास जावन बदलिता आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी जेजू खातीर वावुरता जेजून म्हळां जर तर तुमी म्हजे खरे साक्षी जाल्यार या खरे शिस्त जाल्यार जें कितें हांवें केलां ताच्या सडीत तुमी करतल्यात जें कितें हांवें म्हज्या जिवितांत मिसांव केलां ताच्या दोडटें या तिदोडें तुमी मिसांव करतल्यात हें नीस जालां ह्या शिसांच्या जिवितांत जावं पुरो हे शिस भियान आसले आनी थंयसर जेजू येवन समाधान तुमकां म्हणटा आनी हर एक समाधान थंयसर जेजू आमकांय आज दिता जावं पुरो ह्या संवसारांत जायतीं जाणां देवा विरोध उलोवन आसात जावं पुरो देवा थंय तावन पयस गेल्यांत अशें आसता आमकांय एक जबाबदारी थंयसर दिला जावं पुरो आमी जेजूचो अनुभव केला ह्या पवित्र जेवणांत तशेंच आमच्या जिवितांत आमी कसो तो अनुभव दुसऱ्यांक वांटून आसा जेन्ना शिसांचेर थंयसर दुबाव आसलो कश्ट आसले थंयसर धांवन ते पळापळ घेवंक ताणें प्रयत्न केले पूण हांगासर जेजू म्हणटा तुमी जेरुसलेमांत रावा निरंतरी मागणें करा जावं बायलो लोक तुमकां नाश करूंक पळयता जाल्यार तुमी धैर्यान रावा आनी ह्या वेळार जेजू तांकां एक सुरी जावन सोडयना बघा तांचे थंय तो घडयेन घडये तांकां दिश्टीक पडटा आनी तांकां धैर्य दिता आज आमच्या जिवितांत जावं पुरो कश्टाच्या वेळार आमी आसां आकांताच्या वेळार आसां आनी असलें धैर्य आज जेजू आमकां दिता ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान उंडो मरता आसतना आमी जेजूचो अनुभव करया आनी हो उंडो आमचें जिवीत जावन आसा आनी हेंच जिवीत आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आसा जर तर आज आमी हो अनुभव करिनातल्यार आमी दुसऱ्यांक हें जिवीत वांटूंक शकना ह्याच कृपे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयस बिजा दावाक सगळेस्पोर मानून घेव मोगाच्या बापा ह्या पास्क परबे समयार पवित्र स्नानान नव्यान जल्मल्यांत ताचे पासत उपकारी काळजान हें बलिदान तुका समर्पीत हांव तें तूं दयाळ्यान मानून घे आनी तुका विश्वासी रावोंक आमा सुमेसांक तुजो आदार दी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबासान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली तोच तो दुलोप निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरोन ताणें आमकां आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार
बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता हांव जावन ते आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरून सुसोवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपले सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सोगूट परगटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडुणेची काल सुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमा सुमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सरस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा पिटर पौल सल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवन म्हणून सोबरू सुदरू मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा सुमेस्ताची दया कर म्हणून मागता आमकां मरी देवाचे मये सांगाती सांजुजे ती सोपती बगेन धर्मता आनी सर्व काळें तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजूत पवित्र आत्म्याच्या एकवटां सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुरंदराची आचना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दिर्घेवन म्हणोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गींचें बाग आनी आमच्या सडुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवच्या नत्रेक तिलांत आमकां तुज्या उदारका कुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्या राजवळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचें दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येतें राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुवें आसूं तुमचे सवय आसूं माय म्हाका सोगूत जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी सोमिया तुवें मुजगरींचे म्हाका फावना तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली तुझे
उद्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पात येता. रोस आदारासाय म्हणून पात येता. हांव सर वस्तूं प्रास सर्व तुमप्रास तुजो चड मोग करता सळ मोग करता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. तो म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा दितरी पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो न्हू. म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पात येवन हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजें ताव न्हू जेजू तुज्या जावन केदींकच हांवें केदीं सावें वेगळा साळ जावंक म्हाका सोडी नाका. जावं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमची सोडवण संभ्रमून आमी तुका गोवा उंडो आनी दाखोवायन भेटयल्यान आनी तुवें परतून आमकां तिन्स देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिलाय. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां शाबीत पावय. हे आमचे मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्टतल्या बसत मागया. सर्व पदवेदार आनी काकुळटीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्वस्नांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना वायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोदवावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडचें जावं. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोक्ती मेळटां काडचें तांच्या खातीर आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे वडुकार. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया. हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया. त्या जागा तूं भोवंक फावो जालो. हालेलुया. त्या जागा तूं भोवंक फावो जाली. हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया. हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया.